हो असा म्हाजो आयचो आफ्टरनून रुटीन. आतां आफ्टरनून रुटीन म्हणटकूच सुशेगाद बसतलें अशें जावंकूच शकना. एक दोळो आसलो म्हाजो घड्याळाचेर आनी दुसरो दोळो दाराचेर. आतां कित्याक तर म्हाजें न्हू आजून जेवण करून कांयच जावंक नासलें आनी प्रिपॅरेशन तर कांयच नासलें. आयज स्कुलांतल्यान येता आसतना खूब टायम जालो. म्हटल्यार अक्षरशा ओन्ली हाफ एन आवर आसली आनी हे हाफ एन आवरा भितर लंच कशें प्रिपॅर करूं कांयच कळनासलें. तेका लागून न्हू येता आसतना तोंडाक कितें तरी कॅरी केलें. एक्चुअली कालचो उरिल्लो रोस आसलो तेज्याच बरोबर जेवली हांवें. सो आतां म्हाज्या ताटान इन्ग्रेडियंट्स आनी पदार्थ वाडोवपाक अशें कितें जें कितें घरान आसलें न्हू तें हांवें ताटान सर्व केलें. सो धंय आसली. डी मार्टांतल्यान धंय हाडलेली आसली घोवान ती हांवें बावलान बरी भरून घेतली. 3 बावल केले. एक बावलान भरभरून साकर घातली जी म्हाका लायक जाता आनी तुमी आतां पळोवंक शकता आयज न्हू हांवें उकडे तांदूळ घातलेले. सो ती पेज आतां हांव वाळून घेतां. सो पेजूय जाली, 2 तांतयाय बॉयल केली थंयच्या थंय. येता आसतना न्हू मिरची भजी हाडली तोंडाक, लोणचें आसलें आनी रोस आसलो आनी धंय आसली तोंडाक. सो इतलें सगळें आसतना आतां कसलो टेन्शन, काय बरी थालीच हांगा रेडी जाली. सो कांयच टेन्शन ना. अशें जाता केन्ना केन्ना. सो घोवाक तर भरपूर भूक लागलेली. घोव येयलो आनी आपलें ताट जें आसलें पळय तो घेवन गेलो. आनी सारको गरम गरम शीत आनी हे सगळे इन्ग्रेडियंट्स पळोवन न्हू घोव बीन पोटभर जेवलो. इवन हांवूय आनी बाबू बीन. सो फायनली धंय बीन आसली ती घेतली हांवें. एंडाक खावपाक खूब बरें दिसता सगळें जेवण जातकूच. सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया. ओके बाय.